मागीर पडटा तेन्ना हांव विकी नागडे आयज एक इन्सिडंट एक घडलेलो की आमचो सदाशिव किशोर पोळे हेच्या घरा कडेन आयज तेच्या भयणीची हळद आसली. सायटीक सकयल्यान एक बांय आसा, त्या बांयन एक रेडो पडलेलो आनी केन्ना पडलेलो तो कोणाकूच खबर ना. पण तो आपल्या गोरवाक सदाशिव पोळे तो गोरवाक सकयल पळोवपाक गेल्लो तेन्ना तेणी पळयना फुडें आमी समतो फायर आनी इमर्जन्सी सर्वीस हेका कॉल केले. कॉल करिना फुडें इमिजिएट तेंच्यांनी कॉल रिस्पॉन्ड करून फायर आनी इमर्जन्सी सर्वीस म्हापसा हेचे सगळे सहकारी तशेंच तेंचे ऑफिसर्स हांगर येयल्लेले आसा खोर्जुया. फुडले इन्सिडंट कितें आसा तशेंच आमचे सगळे गांवचे खोर्जुयेचे भाव आसा पळय तेंच्यांनी तेंकां हेल्प केले आनी तसोच सपोर्ट केला. फुडलें कितें आसा तो आमचो म्हापशेचो साहेब आहा पळय तो तुमकां सांगतलो. हांव प्रकाश कानायक ऑफिसर म्हापसा फायर स्टेशन. तशेंच म्हाजे सहकारी आहा हांगा वळवयकर, गुप्तेश गावडे, तशेंच नर्से आसा, लविंदर आसा आनी चंद्रकांत नायक आसा आनी ड्रायव्हर आमचो प्रसाद आसा. हे आमकां कॉल आयले सादारण 10 सुमार अशे कॉल आयले. आमकां कळ्ळें की हांगा एक रेडो पडला. सो आमी तुरंत गाडी टर्नआउट केली. टर्नआउट करून हांगा आमी पळयले जाल्यार ती व्हडलो रेडो आसतलो म्हणून आमी चिंतलेले पूण तो बारीक भुरगो आसलो. सो ते आमी हांगा पावचे पयलीं हांगा लोकल भुरगे आसले पळय त्या भुरग्यांनी बरें काम केलें. ताका दोरी घालून दवरली आनी तेचो जीव वाटयलो, तेंच्यांनी वाटयलो. सो ताका मागीर परत आमी येयल्या उपरांत आमचे कडल्यानूय थोडी हेल्प जाली तांकां. ते बांयन दोरी घालपाक ताका पोटाक घातली दोरी, तेज्या 2 दोरी पोटाक घालून कमरेक एक घातली आनी फुडें चेस्टा कडेन ताका एक घातली आनी ताका आमी तेंच्या सहकार्यान सगळ्यांनी ओडलो. रोकडोच ताका आमी वयर काडलो. धाकटो आसल्या कारणान तो रोकडोच आयलो. तसोच इन मीन टायम आमी गोशाळेकूय इन्फॉर्म केल्ले सपोज तो कितें इंजर्ड आसा कितें आहा जाल्यार ताका हें करपाक. पूण तो बरो आसलो आनी ताका जिवंत आमी काडलो. थँक्यू. सारखी काढा. अरे सगळे जण इक्वल राहा. लोड तोड देऊ नका यार. मारून येणार तो मारून येणार आम्ही घेता उभे राहो.